नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. व्हिडिओ काडपाचें कारण एकूच आहा की काल तोड्डा वाठारार तो तोड्डा सकयल डावनल आसा पळय, डिसेंडींग जो तळ्या कडेन वयता तो रोड वयल्यान धाकटेशें देवूळ कशें आहा. त्या रस्त्यार एक होल जाल्लो. सो हांवें व्हिडिओ काडलेलो की जाता तितले बेगीन हो व्हिडिओ शेअर कर आनी कन्सर्न पर्सना कडेन पावूंक जाय आनी तो होल आसा तो सारको करून तेंच्यांनी घेवंक जाय. तेचें कारण एकूच आसा की मेजर एक्सिडंट जावंक शकता. तो होल बरो व्हडलो आसलो. तो थँक्स पयलीं स्वातीर म्हणटा की लोकल्स आसा, लोकल्सांनी थंय झाडां बी घातलेलीं आनी इंडिकेशन दिल्लें की हांगा ते होल आसा. सो हांवें व्हिडिओ काडून तो शेअर करपाची विनंती केली लोकां कडेन. तें जालें. रोखडेंच एक्शन जालो. सालवादोर डुमून पंचायतीक हांव थँक्स म्हणटा. सरपंच नम्रता चोडणकरचो कॉल येयल्लो की रोखडेंच तेचेर एक्शन जातलें आनी रोखडेंच तें काम जातलें म्हूण. बरी गजाल. थंयचे लोकल्स आनी ते बोडयो बी घातले बरें आसात. स्टिफन फेर्नांडीस थंय रावता वयर, तो सुद्दां ते सगळें कॉर्डिनेट करतालो. तेची मिसेस रिना फेर्नांडीस एक ऑड मेंबर आहा. आनी एक्शन जाली. काम चालू जालें दीसभर काम चालू जालें. येदो व्हडलो तो खड्डो आसलो. आतां आमी परत पळोवपाक गेले कशें कित्याक जाला हे खड्डो, काय लँडस्लायड जाता, काय कितें विशय आसा म्हणून आमी जाणून घेवपाचे प्रयत्न केले. आनी आमकां कळ्ळें लोकल्सां कडल्यान थंय साल खूब आसा म्हणून त्या वाठारार साल म्हणजे इंग्लिशान ताका पोर्कोपीन म्हणटा पळय. काटे बी सोडटा काटे. व्हडले प्रमाण आसता. घुशी तर ल्हान आसता, व्हडले ते थंय होल करता. आनी रस्तो इतलो तो पोकळ जाल्लो आसा. हांवें सायडीक सुद्दां रावन सांगलेलें की रस्तो खसला म्हणून ते. आनी बरी गजाल की रोखडेंच एक्शन जालें. लोक येयले ते खणटा ते येदो व्हडलो खणटो जालो. आनी परत ते खूब थंय प्रॉब्लम आसा. लँडस्लायड जावं शकता पावसान, पॉसिबिलिटीज आसा. सो व्हिडिओ काडपाचें इतलेंच आहा की हांव रिक्वेस्ट करतां, आमी रिपोर्टींग करता, जो टॅक्निकल पर्सन येवन थंय पळोवंक जाय. ग्रावंड लेवलाचेर तें काम जावंक जाय. खड्डो जाला म्हणून फातर घालून वयर डांबर घातलें म्हणून तें जावचें ना. केन्नाय तें स्लायड जावं शकता. कित्याक हे साल ते खूब आसा खंय तेजे. सालान ते पोकरलेले आसा. सो म्हाजो व्हिडिओ इतलोच आसा की कन्सर्न डिपार्टमेंट, PWD डिपार्टमेंट आनी लोकल MLAन दखल घेवंक जाय की थंय टॅक्निकल ग्रावंडाचे मनीस आसपाक जाय आनी तो प्रॉब्लम सॉल्व जावंक जाय. मेजर रोड वर्क आसा ते. पयलीं बारीक होल आसलो, आतां तो मेजर जाल्लो आसा. सो काल इतलो त्रास जालो लोकांक. ट्रॅफीक पुलीस येयली, तांकां आमी थँक्स म्हणटा. वयर आमी स्वता गो पॉवर ऑफ सोशल मिडिया लोकांक सांगलें बाबा ते मेजर वर्क चालू आसा, रोड तुमी डायवर्ट करा. सो आनी लोकल सुद्दां ते हेल्पाक गेले स्वता. अक्षरशा लोकल स्टिफन फेर्नांडीस, आमच्या वाठारालो संतोष कुमटेकर तो सुद्दां थंय आशिल्लो. सो स्वता लोकल्स तरणाटे येवन थंय लोकांक मार्गदर्शन दाखयताले बाबा तो रस्तो मेजर रोड वर्क आसा. तांकां सुद्दां आमी थँक्स म्हणटा. सो हांव इतलेंच लास्ट रिक्वेस्ट करता की तो रोड मेजर ब्रेकडावन आसा. कित्याक म्हणून सांगा, थंय सालान सारके होल केल्ले आसा. हांवें मेजर व्हिडिओ काडलेलो आसा, पळयात तुमी. सो टॅक्निकल पर्सन शूड बी देर. आनी एकदां रिक्वेस्ट करता लोकांक, हो व्हिडिओ कोण म्हाजो पळयता, तोड्डा वाठारार वयता जाल्यार रोड मातशें डायवर्ट करा. आनी मेन थींग ते व्हडले वयता ट्रक्स बीन, आतां रोडाचें काम बी चालू आसा, तो इट्स व्हेरी डेंजरस. टायम लागतलो ताका. फास्ट गडबडीन रोड जाय म्हणून केलो म्हणून फाल्यां पावसान तो घातक जावं शकता. हे म्हाजे शब्द तुमी बरोवन दवरा खंय तरी. ते रस्तो एकदम पोकारलेलो आसा. सो इतलेंच सांगता, लोकांक अलर्ट करता. लोकल MLA सपोज हो व्हिडिओ पळयता जाल्यार एक टॅक्निकल पर्सन थंय धाडटलो. आनी हांव लोकांक परत आनी थँक्स म्हणटा
हो पॉवर ऑफ सोशल मिडिया हो लोकांचो आवाज आसा, लोकांनी व्हिडिओ शेअर केलो म्हणून हे जालें, ना जाल्यार तो होलाक डामार घालून वयपाचें आसलें आनी परत कितें जावपाचें आसलें. सो साल इज द मेन थिंग असं म्हणटा लोक. सो टेक्निकल ग्राउंडार ते पळोवचें. थँक्यू.